तुजेतान बोशीजान बरोवन परक्लितान परगटलेल्या तुजी दिर्वे तुवें आमकां मिसलाय इस्मोडोन आपयलाय दैवीक जिवान भरलाय बाबार ताके कोटयलाय काळजा मोनान एक जावन बाबार ताके कोटान जमल्या सोम्या तुजे भोवती तुजे तान पोशीत जावन बरोवन परक्लितान परगटलेल्या तुजी दिर्वे. मोगचनो ह्या मिसाची ते सवा या पर्यासात या पवित्र बलिदाना वेळार प्रत्येक जावन आमी मागया वियांनी लोबो भाग्यवंत कुर्सा वाडो सिस्टर ओलिंपिया डिकोना भाग्यवंत कुर्सा वाडो तशेंच प्रत्येक ते सवा पासून मागया उज्वल डिसोजा सा तोमास वाडो देवान बरी भलायकी दिवन राखल्या खातीर अर्गां दितात सिरिल रिठा कोस्ता सांबोस्त्या वाडो पियूस माटीस वेलांकनी माय वाडो आपल्या जिविताची 15 वर्सां संपयतना देवाक अर्गां दिता मेलोना कुटिना पिया सायबीन वाडो 2 वर्सां जिविताची संपोवन देवाक अर्गां दिता रियोन डिसोजा नित्यादार माय वाडो ह्या अर्गां सांगात आमची अर्गां मेळोवया तशेंच आमची ते सवा व्हडा भक्तीपणान कालतेपणान भावार्थान सर्गी बापाच्या पांयान तळा दवरया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. येवकरिसाचें बलिदान एक उत्तीम वाट जावन आसा देवाक अर्गां दिवचें. आमचेर देवान वतुरलीं आशिर्वादां हजारांची हजार ह्या पासत देवाक अर्गां दिवंक आमी सांगता मेळ्ळ्या तशेंच देवाच्या आशिर्वादा विणे एकच घडी सयत आमी जियोंक शकना. आमच्या मुखलें जिविताच्या हातांत आसा देखून आमचें जिवीत ताच्या पांयां तळा समर्पया. आमकां जाय अशी बरी भलायकी आमकां जाय अशें तें मोतीचें समाधान दिसपडत्या जिविताक गरज आसा ती करपा प्रतीक जावन ह्या मारेकार कर्गांतले पिड्यांतले आमकां निवार आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक सांबाळ म्हणून ह्या पवित्र बलिदाना वेळार आमी मागया. आयचें देवाचें उतार आमकां आमचें अंतस्कर नितळ सांबाळून एक प्रामाणीक उर्बेस्त क्रिस्ती जिणी जियोंक आपोवणें दिता. सदांच आमच्या अंतस्करणाची आमी तपासण करया. एक बरें जिवीत जियोंक गरज आसा कितें सर्व तें करूंक आमी पेसाडया. क्रिस्ताचे खरें पाटलावदारी साक्ष जावन जियोंक गरज आसा ती करपा ह्या पवित्र बलिदाना वेळार मागया. फाटल्या आमच्या जिवितांत आमी आमच्या क्रिस्ती जिविताच्या आपोवण्याक सारकी जाल्ली जिणी जियोंक प्रयत्न करिनातल्या खातीर सबार फावटी आमच्या उतरांनी आनी करण्यांनी क्रिस्ताच्या मेटांनी सोलोवंक आमी प्रयत्न करिनातल्या खातीर सोम्या आमकां बक्षी म्हणून मागया. काळजांत हांव दूख धरतल्यान बोगसाणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर सोमिया काकूत कर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर आमचे पासून विनाती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर सोमिया काकूत कर सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावो.
महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा, कोण सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस्परा देवा, सर्गींच्या राया, सर्पोद्वेदार देवा बापा, आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिन वाजता, तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सौम्या जेजू ख्रिस्ता, बापाच्या एकल्या स्पुता, सौम्या देवा, देवाचे शेळये, तू संसाराचे पाप काढताय आमची कातूत कर. तू बापाच्या उजव्यात बसलाय, आमचे मागणे मानून घे, की त्या पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू ख्रिस्ता, एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन, आमेन, प्रार्थूया. आमच्या गरजां पासत मागया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, वाट चुकलेल्यांक तुझ्या सता सोवस वाडतून दाखयताय आणि जिविताच्या रस्त्यार परतून हाडताय. आमच्या जिणयेचे सालीन क्रिस्ती भावार्थाचेर आड वेता तें पयस करूंक आणि हो भावार्थ थीर करता तें धरूंक आमकां करपा दी. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव, तुझे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आणि राजवट चलयता सासनाच्या सासना. इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्वर असे म्हणटा, कित्याक जसे पावस आनी बर्फ मळबातान पडटात आनी ओंप्याक आनी बी दिवं आनी जेवतेल्यांक जेवण दिवं, भूंय भिजयतात, ती सुपळ करतात, तांतू किर्लोंक लायतात आनी हें केल्ले शिवाय पाटी वचनात, तशें म्हज्या तोंडांतलें बाई सरता तें उतर निर्पळ जावन म्हजेशी पाटी येना, बगार म्हजी खुशी पळटा आनी जें कितें करूंक हांवें तांकां धाडिल्लें तें सगळें करतात. देवाचें उतर हें. थोडे बी बरे सुवातेर पडले आनी फळ दिवंक लागले. थोडे बी बरे सुवातेर पडले आनी फळ दिवंक लागले. प्रितुमेची तूं भेट करताय, तेचेर पावस वताय, सुबामपणान तिका सुफळ करताय. देवा तुझ्या वळानयांनी उदकाचो आभावना, भूंय भिजोवन दानी काडूंक तांकां तूं फरमायताय. थोडे बी बरे सुवातेर पडले आनी फळ दिवंक लागले.
ताच्या पवित्र नावाक कोकळीक उसार्या Alleluia गम्या सोम्याक सिया ताच्या पवित्र नावाक कोकळीक उसार्या बिन देवाचे उतार क्रिस्तो वोंपी जाका ते मेळटा तो सासनाक बाळता Alleluia गम्या सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नावाक कोगळीक उसार्या Alleluia गम्या सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नावाक कोगळीक उसार्या सर्वेस्पो तुमचे सोफे आसो तुमचे सोवे आसो सामते वाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या त्याच दिसा जेजू त्या घरांतलो भायर सरोन सरोवराचे वेळेर वचून बसलो आपणा भोंवतणी एकठांय जाल्ले लोकांचे जमे पळोवन तो एका दोणीर सोडलो लोक सकट वेळेर उबो रावलो तोवळ जेजू वोपारींनी सबार संगती तांचे लागीं उलयलो ताणें म्हळें एक वोंपी वोंपूंक भायसन गेलो तो वोमतना थोडें बी मेरेर पडलें आनी आकाशाच्या सुकण्यांनी येवन तें केलें हेर थोडें चड माती नातलेले कडपी सुवातेर पडलें हांगा माती वयले बार आसले वरवीं बेगीनच तें किरलालें पूण सूर्य उदेंवन येतस तें करपालें आनी ताका पाळां पुटोवंक ना देखून तें सुकोवन गेलें हेर थोडें खांट्या झाडां मदें पडलें आनी खांट्या झाडां वाडटना ताका तांणी चिड्डून मारलें आनी हेर थोडें बरे सुवातेर पडलें आनी थंय वाडोवन फळ दिवंक लागलें थोडे 100 वांटे थोडे 60 आनी थोडे 30 तुमकां कान आसा जाल्यार आयका उपरांत शिस फुडें येवन जेजू लागीं विचारी लागले तूं तांचे लागीं वोपारींनी कित्याक उलयताय ताणें तांकां जाप दिली कित्याक म्हळ्यार सर्गींच्या राजाचे गोठ समजूंक तुमकां फावो जाला तांकां फावो जावंक ना जाचे लागीं आसा ताका बरोवन वमतासर दितले आनी जाचे लागीं कांय ना ताचें आसलेलें सयत कांड व्हरतले देखून हांव तांचे लागीं वोपारींनी उलयतां कित्याक ते पळयता तरी तांकां दिसना आनी ते कान दितात जाल्यारय तांकां आयकना वा समजना अशें तांचे थंय सिद्ध जाता इजाइयाचो प्रवाद तुमी परत्यान परत्यान कान दितल्यात तरी तुमकां समजोवचें ना दोळे सण्ण पळयतल्यात तरी तुमकां दिसचें ना कारण हे परजेचें काळीज दाड्डें जालां तांचे कान जाल्यात दाट आनी दोळ्यांक पडलां धांपाण नंतर तांच्या दोळ्यांक दिसतें तांच्या कानाक आयकतें तांच्या मोतीक समजतें अशें म्हजे थंय ते पाटी परतते आनी हांव तांकां गूण करतों पूण बागी दीस आसलेले तुमचे दोळे आयकूंक सकत आसलेले तुमचे कान सतस हांव तुमकां सांगता सबार प्रवादी आनी बागेवोन तुमी पळयतात ते पळोवंक आशिल्ले पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना आनी तुमी आयकतात ते आयकूंक आशिल्ले पूण तांकां तें आयकूंक मेळ्ळें ना तर आयका तुमी वोंप्याच्या वोपारीचो विवर जो कोण राजा विशांतलें उतार आयकता पूण तें मोतींत वरिना तो मेरेर पडलेल्या बिया परी देंवसार येता आनी ताच्या काळजांत वोंपलां तें खाण व्हरता कडपी सुवातेर पडलेलें बी उतार आयकल्ल्या फरा संतोशान घेता ताका सरी करयेत पूण ताचे थंय पाळ रोंबनांतल्या वरवीं थोडोसो काळ तें उरता उतरा पासत कस दोनी उठात जाल्यार तो तें घडयेन सांडटा जो कोण उतार आयकता पूण ह्या संवसाराच्या राटावळींनी आनी धनाचे बुलीन तें चिरडिता आनी फळावीण करता तो कांट्या झडकुटा मदें पडलेल्या बिया परी शकी बरे सुवातेर पडलेलें बी उतार आयकोन मोतीक व्हरतेल्याक सरी करयेत तसलो फळ दिता एकलो 100 एकलो 60 आनी एकलो 30 वांट्यांनी देवाचें उतार हे वाकणी तुका क्रिस्ता
बागेवंत करसतय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आयले वार आमकां आमच्या संवसारांत आमच्या समाजांत लागली मारेकार पिडा, कोरोना पिडा या कोविड-19 व्हायरस. हाचे की पयले हाचे सांगता आनी एक पिडा व्हरती आसा, ती जावन आसा काळजाची पिडा. आमी हार्ट स्पेशलिस्टा कडेन गेल्ल्या वेळार थोडे फावटी ताणें सांगचें आसा तुज्या हार्टांत ब्लॉक आसात. बेगीनच तुवें ते ब्लॉक काडिना जाल्यार तुका हार्ट अटॅक जातलें आनी तूं मरतलोय. आमी कितें करता, आमी ते हार्टांतले ब्लॉक्स काडूंक ती अडखळ काडूंक प्रयत्न करता आनी आमच्या भलायके विशीं सत्राय घेता. हे आमच्या कुडीच्या काळजा विशयंत चिंताप जाल्यार आमच्या आत्म्याकी एक काळीज आसा, ताका आमी अंतस्करण म्हणटा. जर आमच्या कुडीच्या काळजांत आसले ते ब्लॉक काडना जाल्यार आमी कशे नास जाता गी, तशेंच आमच्या आत्म्याच्या काळजाच्या विशयन सत्राय घेतल्यार आमकांय एटॅक जातलें, आमचें जिवीत नास जातलें. म्हणून आज देवाचे उतार सांगोंक आमकां आशा येता. आमच्या आत्म्याचें काळीज म्हळ्यार अंतस्करण. ह्या अंतस्करणा विशयंत सडीत गमन दिवंक आयचें देवाचें उतार आमकां प्रेरण दिता. आयचें पयलें वाचप आमी आयकलें इजाया प्रवाद्याच्या त्या पुस्तकांतलें. इजाया प्रवाद्याक जेजू जल्मोवच्या 740 वर्सां पयलें प्रवादपणाचें आपोवणें मेळ्ळें आनी त्या दळा इज्रायलांत आहाज राय राजवडके चलयतलो. आनी ह्या आहाज रायाक इजाया प्रवादी धैर्यान सांगता, तूं देवाचेर पातयेनी दवर, देवान दाखोवन दिल्ल्या वाटेनी चल, देवान दिल्ल्या उपादेसा प्रमाणें तुजें जिवीत मांडून हाड आनी देव तुका राखतलो, सांबाळटलो. कित्याक ताणें अशें सांगलें, कारण इतलेंच संवसारी संगतीक तो आनी ताच्या राजांत आसले ते अधिकारी आनी सबार लोक ह्या संवसारांतल्या संगतीक ते लब जाल्ले. आनी अशें जाल्ल्यान इजाया प्रवाद्या मुखार देव ताका जागयता. आनी इजाया प्रवादी म्हणटा, जशें पावस आयिल्ल्या फरा पृथ्वेर आसचें तें बीं किर्लाता, तशेंच देवाच्या उतरा प्रमाणें जियेल्ल्याचें जिवीत तें किर्लाता आनी तें फळां बरीत जाता. असल्या उतरा मुखांत देव इजाया प्रवाद्या मुखांत ह्या इस्रायल लोकांक आनी प्रत्येक जावन आहाज रायाक एक बरी जिणी जियोंक आपोवणें दिता. आयचो किर्तनगार आमकां कितें संदेश दिता, आमी देवाच्या उतरा प्रमाणें जियेल्ल्या वेळार मात्र आमचें जिवीत फळां बरीत म्हणल्यार बोगणांनी आयचें किर्तन आमकां विवर दिता, प्रेरण दिता. आयच्या वांजेलांत जेजू त्या जुदेव लोकांचें जिवीत पळोवन कितें म्हणटा, तांकां कान आसा जाल्यार आयकना, दोळे आसा जाल्यार तांकां दिसना, तांचें काळीज दाड्डें जालां. असल्या उतरा मुखांत जेजू ह्या जुदेवांक, फारिसेवांक, सादुसेवांक जागयता आनी ताच्या फाटल्या उतरांक म्हणटा, तुमी जर त्या प्रमाणें केलें, तुमचें काळीज ह्या अंतस्कन दाड्डें जातलें आनी तुमचें जिवीत फळ नातल्या त्या रुखा बरी जातलें. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आज आमी आमकांच एक सवाल विचारी जाय, म्हजें काळीज ह्या अंतस्करण दाड्डें जालां गी. दुसरें सवाल, हें म्हजें अंतस्करण ह्या काळीज दाड्डें जावंक कारण कितें. तिसरें सवाल, हें म्हजें अंतस्करण ह्या काळीज परत उर्बेस जिवाळ करूंक हांवें कितें करी जाय. पयलें सवाल, म्हजें अंतस्करण दाड्डें जालां गी. हें दाड्डें जालां गी ना गी तें कशें कळचें. आमच्या जिविताचें मौल्य मापन आमी केल्ल्या वेळार जर म्हाका म्हज्या दिसपट्ट्या आत्मीक संगतींनी आसक्त ना तर म्हजें काळीज दाड्डें जालां. दिसपट्ट्या संगतीन, दिसपट्ट्या जिवितांत म्हाका मागण्याक कांयच वेळ ना. दिसपट्टे मागणें हांव भक्तीपणान म्हणना, दिसपट्ट्या मागण्यांत म्हाका कांयच उरपाना. म्हजें आत्मीक जिवीत दाड्डें जालां. तिसऱ्यान, म्हाका मिसाक येवंक मन ना. मिसाक आयल्यार कांयच एक बरेंपण म्हूण बगना. मिसाक येवंक अवकाश आसल्यार तो अवकाश गळची नासतना हांव रावतां.
सगळो हप्तो भर ह्या हप्त्याच्या उरल्या दिसांनी सगळ्यांनी हांव वेता, पूण मिसाक येत आसतना पिडा येतकी म्हूण चिन्ना म्हज्या मतीक येवन हांव घरास्त बसता, त्या दळा म्हजें अंतस्करण दाड्डें जालां. म्हज्या शेजारा, म्हज्या सामाचेंत, म्हज्या फिरकेचेंत एक माया मोगाची जिणी, एक क्रिस्ताचो पाटलाव जावन हांव क्रिस्तांव म्हूण म्हाका आपयता तरी माया मोगाची सेवेची पेल्याच्या गरजांक पावची तसली जिणी जियोंक आजून हांव सकोंक ना जाल्यार म्हजें अंतस्करण, म्हजें काळीज दाड्डें जालां. तर आमचें जिवीत आमी पळोवया, म्हजें अंतस्करण दाड्डें जालां की त्या उर्बेस आसा. जर उर्बेस आसा देवाक आमी अर्गां दिवया. तर आनी एक सवाल, हें आमचें अंतस्करण कशें दाड्डें जावचें? हाका कारण जेजू आपल्या शिकवण्या वेळार सांगता, ह्या संवसाराच्या राटावळींनी तुमी चड मेथेर जाल्यात. जर ह्या संवसारी राटावळे मदें हांव आसा, संवसारी संगतीक चड लब जालां, संवसारांत कितें गम्मतायेचें आसा तें करूंक म्हाका चड अत्रेग, देखून म्हजें काळीज ह्या अंतस्करण दाड्डें जालां. म्हज्या दिसपडत्या जिवितांत हांव बरें करूंक मेळिल्लो अवकाश हांवें होगडायला. बरें करूंक सबार अवकाश आसले जाल्यार ते हांवें गोळसोंक नात, देखून म्हजें काळीज दाड्डें जालां. म्हज्या दिसपडत्या जिवितांत हांव एक बरी क्रिस्तांव जिणी जियोंक सकोंक ना. एक बरो व्यक्ती जावंक सबार फावटी हांव सलवलां जाल्यार हेंय कारण जावन आसा म्हजें अंतस्करण दाड्डें जावंक. देवान म्हाका यथेस्त दिलां तें हांव वळखता, पूण देवाक म्हज्या जिवितांत एक जोगतो स्थान दिवंक येदोळ म्हणसर हांव सकोंक ना, देखून म्हजें काळीज ह्या अंतस्करण दाड्डें जालां. म्हज्या जिवितांत येदोळ म्हणसर कांय व्हडले कश्ट येवंक ना, पिडा शिडा येदोळ दसोंक ना, देखून म्हाका देवाची येदोळ म्हणसर म्हाका गरज पडोंक ना, देखून म्हजें काळीज ह्या अंतस्करण दाड्डें जालां जावंक पुरो. तर हांवें म्हजें अंतस्करण कशें उर्बेस करयत, कशें हांवें एक जिवाळ काळीज आसचो तसलो व्यक्ती जावन जियेत, ह्या सवालाक जाप सोदूंक जाल्यार पयल्यान पयलें हांवें कितें करी जाय? पयल्यान पयलें म्हज्या अंतस्करणाची झडटी हांवें करी जाय. आमी अंतस्करणाची झडटी केल्ल्या वेळार मात्र राती न्हिदोंक वयच्या पयलें आयच्या दिसा हांवें कितें केलां? एक बरी जिणी जियोंक हांव सकलांगी, देवाच्या कुशेक खालतीमान घालून जियेलांगी, देवाच्या वाटेन समकोंक क्रिस्ताच्या मावल्यांनी जियोंक हांवें प्रयत्न केलांगी. म्हणलें तें सवाल आमकां विचारन जर अंतस्करणाची झडटी आमी केली, खंडीत जावन कितें सूख आसा तें सारकें करन बरी जिणी जियोंक आमकां साद जातलें. दुसरें, आमच्या जिवितांत देवाक आमी पाटी हाडूंक प्रयत्न करचें. आमचें दिसपडतें मागणें बऱ्या तरान म्हणचें, कुटुंबाचें मागणें तें सांगता म्हणूंक प्रयत्न करचें. मागणें म्हणटा आसतना भक्तीपणान म्हणचें आनी प्रत्येक जावन आयच्या देवाच्या उतरांतलो मेळचो आमकां ती जेजूची शिकवणू. देवाच्या उतराक प्रथम स्थान दिवचें. आमच्या घरांनी पवित्र पुस्तक आसा, तो उक्तकन हर एका दिसा इल्लेपणी पवित्र पुस्तकांतलें प्रत्येक जावन वांजेलांतलीं ती उतरां जेजूची वाचचें, नियाळ करचो आनी त्या प्रमाणे जियोवचें. तिसऱ्यान, आमकां मेळिल्लो तो अवकाश पेल्या सांगता मोगान जियोंक तो गोळसोचो. जर पेल्या सांगता जियेत आसतना कांय चड उणें जालें हांव सुदारसिता, राग करच्या बदलाक मोगान जियोंक, सोडतोडीन जियोंक, म्हज्या शेजारा, म्हज्या वाड्यान आनी प्रत्येक जावन म्हज्या कुटुंबान हांव एक बरी जिणी जियोंक प्रयत्न करता. ते दळा म्हजें अंतस्करण, म्हजें काळीज उर्बेस उरतलें. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आज आमचें अंतस्करण, आमचें काळीज तें उर्बेस करूंक, तें जिवाळ करूंक जेजू आपयता आसतना त्या आपोवण्याक आमी पाळो दिवया. जेजू म्हणली ती उतरां थोडे 30 वांट्यांनी, थोडे 60 वांट्यांनी, थोडे 100 वांट्यांनी फळां बरीत जालें. देवाचें उतार आयकलें तेचें जिवीत, आमचें जिवीत खंडीत जावन पास मार्क म्हळ्यार 30, फर्स्ट क्लास म्हळ्यार 60, डिस्टिंक्शन म्हळ्यार 100% फळां बरीत करूंक मोरयेमायक साद जालें, सांता भक्तांक साद जालें. पूण सबारांक 60% करूंकय साद जालें. पूण आमी 30% म्हणी देवाच्या योजना प्रमाणे जियेल्ल्या वेळार आमचें जिवीत फळां बरीत करूंक साध्य आसा.
तर ती कृपा या पवित्र बलिदाना वेळार आमी मागया एक फळां बरीत जिवीत जियोवच्याक आमचे अंतस्करण आमचे काळी सदांच नितळ सांबाळच्याक व एक उर्बेस क्रिस्ती जिणी जियोवच्याक गरज आसा ती कृपा या पवित्र येवकरिसा मुखांत म्हाका आनी तुमकां तस्सो येवकरिसांतलो जेजू फावो करून दी म्हणून मागया. उबे रावया. त्रिएक देवा थंय आमचो भावार्थ उसारुया. सतवंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीचेर असणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक जो पवित्र आत्म्यावरवीं संभोवलो अंकुआ मरियेंतान जल्मलो पांच पेला ताका ताणें सोंसले ताका कुसां सोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून तो जिवंत जालो सर्गांत सोडलो पदवीदार देव बापाच्या उजव्या बसला थंय तांचव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक तो येतलो सतपंता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बक्षाने कुडीचे जिवनपण सस्तांचे जिवीत आमेन. देव आमचो बाप मोगाळ जावन आसा ताच्या पुता जेजू क्रिस्तान आमकां सांगलां मागा तुमी घेतल्यात म्हूण तर ह्या वेळार आमची सर प्रार्थना व्हडा कलतेपणान भक्तीपणान भावार्थान ताच्या पांयां तळा दवरया. आमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा मागता आमी आज प्रत्येक तरान आमच्या पवित्र सभेचो श्रेश्ठ वडील जावन आसा पापा फ्रांसीसा पासत सोर गवळी बापा पासत धार्मीक मुखेल्यां पासत तांचे ताब्यान दिल्ल्या लोकांक सारक्या रितीन तांणी मार्गदर्शन दिवच्याक तांच्या मतीक उजवाड दी तांच्या देखी बरीत जिविता मुखांत्र तांचे ताब्यान आसल्या लोकांक एक उर्बेस्त प्रामाणीक जिणी जियोवच्याक उर्बेस्त आत्मीक जिणी जियोवच्याक गरज आसा ती कृपा तांकां फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमी मागता आमच्या संवसाराच्या सोर राज कारभाऱ्यां पासत ह्या पिडेच्या काळार सोर राज कारभाऱ्यांनी तांच्या ताब्यान आसलो तो अधिकार लोकांच्या बरेपणा खातीर वापरून लोकांक कितें बरें आसा तें करच्याक आनी तांच्या बऱ्या कामा मुखांत्र ह्या कश्टांच्या वेळार लोकांक बरेपण हाडूंक जाय आसलें तें उदार मन बरें खाळीस तांकां फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमी मागता आमच्याच राष्ट्रा पासत आमच्या राष्ट्राच्या राजकीय मुखेल्यां पासत तांच्या ताब्यान आसलो तो अधिकार स्वार्थी चिंतपान तांणी ह्या स्वार्थी योजना मुखांत्र तांच्या फायद्याक तांणी गळशी नासतना बगार पेल्याच्या गरजांक वापरिशें आनी अशें लोकांच्या उदरगते खातीर लोकांच्या बरेपणा खातीर कितें सोर करूंक साध्य आसा तें करूंक तांच्या मतीक उजवाड लाभाशें कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमी मागता आमच्या फिरगस कुटुंबा पासत फिरगस कुटुंबाच्या हर एका सांद्या पासत ल्हानां तावन मालगड्यां पासत तांकां सर्वांक तुज्या आशिर्वादान बर गांवांत तशें परगांवांत अशा आमच्या फिरगस कुटुंबाच्या सांद्यांक सर वायटा विघ्नांतलें प्रत्येक जावन ह्या मारेकार पिड्यांतलें निवार सर तराच्या कस्तां आकांतांतलें तांकां पयस दवर एक भावार्थी तुका मेसवात आसली उर्बेस्त जिणी जियोवच्याक गरज आसा ती कृपा तांकां फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. बापा तुजे आशिर्वाद मागता आमी आमच्या दिसपडत्या ग्रासाचेर दिसपडचो वावर आमचो पवित्र कर प्रत्येक जावन आमच्या कृशेचेर तुजें बेसांव घाल ह्या दिसांनी बरो पावस दिल्ल्या खातीर तुका अर्गां दिता आसतना मुखल्या दिसांनी आमकां जाय परतो पावस तूं फावो कर ह्या पावसा वेळार गडगड्या जगल्यानांतलें वारें वादळांतलें आमकां तूं निवार आमच्या जानवरांचेर तुजें बेसांव घाल दिसपडतो ग्रास आमच्या दिसपडत्या जिविता मुखांत बऱ्यान गळसूंक आमकां तूं वाड दाखय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमी मागता आमच्या भुरग्यां पासत तरणाट्यां पासत ह्या दिसांनी भुरग्यांनी तांचो वेळ बऱ्या तरान गळसूंच्याक तरणाट्यांनी वायट सालेक वळख जायनाशें बगार बऱ्या फुडाराक कितें गरज आसा त्या संगतींनी तांचो वेळ तांणी करसूंच्याक तांच्या मोतीक उजवाड दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमी मागता प्रत्येक त्या सभा खातीर मागणें विचारल्या हर एकल्या पासत सबार आनी सबार गरजां पासत मागणें विचारलां ह्या सर्वांक मोगाळ बापा तुज्या पांयां तळा दवरता हांव तांच्या पिडेंतलें तांकां सुडका दी तांच्या कश्टांतलें तांकां तूं पयस दवर तांचें दिसपडतें जिवीत बऱ्या तरान जियोंक गरज आसा ती ससाय तांकां फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमी तुज्या भुरग्यांनी तुज्या पांयां तळा दवरलीं सर प्रार्थना दयेन मानून घे आमी कितें मागता कितें आशयता हांव तो तुज्या काकुळतीन आमकां तूं फावो कर या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
गोवांचो हुंडो आनी दाकाचो वाय सर्गीच्या बापा आमी तुका भेटयता क्रिस्ताचे कोडी रक्तान हुंडो वायन बदलून जिविताचे काण आमकां दी म्हूण परता सर्वेस्पोरा देवा दिन वाचता तुका उदारपणान दिलाय हें जीवन आमकां जीवन आमचे सगळे तुका भेटयता मायपा सांगतें गे म्हूण आमी प्रार्थिता माया मोगान आमी जियोंक संवसारांत वो तूं आमचेर बापा कृपे सोशिवोन माया मोगान आमी जियोंक संवसारांत वो तूं आमचेर बापा कृपे सोशिवोन गोवांचो हुंडो आनी दाकाचो वाय सर्गीच्या बापा आमी तुका भेटयता क्रिस्ताचे कुडी रक्तान हुंडो वायन बदलून जिविताचे काण आमकां दी म्हूण परता मोगाळ भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें पवित्र बलिदान सर पदवेदार देव बापा मानता तसलें जावच्याक मागात ही तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेके पवित्र गांवांत सर्वेस्पोर मानून घेवं सर्वेस्परा तुका उलो मारतले तुजे पवित्र सभेच्या देण्यांचे तुजी दयाल दिस घाल आनी आमची पवित्राय वाडोवंक ती बदलून आमच्या आत्म्याचें पोशण करून दी या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराकय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया शामील करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सब काळी आनी सब तय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो पातकी मनशाची दया करून ताणें अंकवारी मोरयेता उचल घेतलो कुर्साचें मरण सोसून सासनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासनाचें जिवीत आमकां दिलें देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या दळबारान सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पोर तूं सर्गांनी संवसार भला तुज्या सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपलेच कुशीन कस मारून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची
तेच परीच्या वांजतच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगात, पातकांचें बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस मनशां पासत तें वारावतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawarta so gut pergecuya. Sumya Jesu, तुझे मरण आम्ही समारंभता, तुझे पुनर्जीवनपण आम्ही प्रगटता, तुझ्या Sumya Jesu, आम्ही अत्रेता. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी सोडवणेची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगा सेवतल्या आमा सुमेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्ये प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवोन बापा, पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या सखी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुजी सगतीन मेलेल्या सुमेस्तांक तुजें परसळीत मुखामळ पळोवचें भाग फावो कर. आम्हा सुमेसांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरये देवाचे माये संगती, भागिवोन सुजेतीचो पती, भागिवोन दमदुतां आनी सुमेस भक्तां बराबर सासाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा बगूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. जेजून आमकां शिकयलें मागणें सांगाता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतलें, विघ्नांतलें, नालिसायांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय, समाधान, बरी भलायकी आमकां दी. सगळींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान त्रेकतल्या आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतां म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण हांगासर हजाराच्या सुमेसांच्या भावार्थाचे तुजी दीस घाल. तुज्या मोगान, तुजी शांतीन, तुज्या एकवटांत आमकां सांबाळ. तुजी येताय निरास वसलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती पाठोवया. देवाचे शरीर
संसाराचे पाप काढतेले आमची काकृत देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढतेले आमची काकृत देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढतेले आमका शांती दे. पळया जेजू देवाची ही शेळी संसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपोवणें मेळिल्ली आमी हर एकलो सुभागी. सोनिया तुवें म्हजे भितर म्हाका पावना चवथ्यानच म्हाका भलायकी मेळटली. सोमिया तुका सेवकत रेखता येण्याक तुझ्या राखून रावता स्वागत तुका आवाज दिता जिवीत मोजे समर्पिता. जीवोडो तू जीवित दिवसो जीवित आमचे तू नंदन करसो सासनीक सुका वरून पावसो सासनीक सुकाक पावसो. सोनिया तुका सेवकत रेखता येण्याक तुझ्या राखून रावता स्वागत तुका आवाज दिता जिवीत मोजे समर्पिता. सोमिया सदाय तूं आमकां पोसताय नितळ उदकान तूं दादोस करताय पांचव्या सोरोवाक व्हरून पायताय जिणी सुपोळ करता. सोमिया तुका सेवकत रेखता येण्याक तुझ्या राखून रावता स्वागत तुका आवाज दिता जिवीत मोजे समर्पिता. सोमिया तुका सेवकत रेखता येण्याक तुझ्या राखून रावता स्वागत तुका आवाज दिता जिवीत मोजे समर्पिता. या भोव पवित्र घडये पवित्र येवकरिस्ता मुखांत म्हज्या काळजांत आयिल्ल्या सर्गा संवसाराच्या राया तुज्या मुखार हांव सरपडटा तुका आराधन करता. म्हजी अर्गां होगलाप दिनवासनी काळजांत हांव तुका भेटयता. केदें वर्तें भाग म्हजें सोम्या तुका सर्गा संवसाराच्या दन्याक म्हज्या काळजांत घेवचें. हांव किरकोळ ना फावो तरी म्हज्या काळजांत बिडार करच्याक तूं खरोच हजर आसाय.
म्हज्या सांगाता राव जेजू, कित्याक तुजे विणें एकसी एक घडी सयत हांव जियोंक शकना. म्हज्या जिवितांतलें हर एक तुवें दिल्लें वर्तें देणें जावन आसा. हांवें काडचें तें हर एक मेट तुज्या सक्तेन तूं जावन आसा. सुम्या जेजू, म्हजो हात धर, म्हाका तूं फुडें व्हर. जिविताच्या हर एका घडये तुजें हजारपण वळखून जियोंक म्हाका शिकय. प्रत्येक जावन हर एका घडये म्हजें अंतस्कर्ण नितळ सांबाळून उर्बेस्त काळजान तुका मेसवोची जिणी सारोवंक गरज आसा ती करपा म्हाका तूं फावो कर. हांवें जल्माल्या घडयेतावन आजून वरेक तुवें म्हाका सांडून घालूंक नाय. हजारांची हजार आशिर्वादां असर्या म्हज्या जिवितांत कर. तुजो अपरिमीत मोग म्हजेर तुवें दाराळ मापान वतलाय परगटलाय. ह्या सर्वां खातीर भोव मोगाळा जेजू तुका जावं अर्गा, तुका जावं महिमा, तुका जावं स्तुती सदां सर्वदा. आमेन. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. हे पवित्र रितीन परतून पंतून वांटो घेवन तुजें जिवीत आमचे भितर अदीक अदीक वाडो या आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. उबी रावया. सर्वेस्व तुमचे सोफे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्पोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. वसून येयात क्रिस्तचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे उपकार. तुझ्या रूपण्याता दुखी स्वादिक डोळ्यांनी ओळेनी त्या दारा माये सरपोडल्या पाया लागी. बेगीन तुझ्या बाळोक तुझो सुख दुखाचो केलो संतोष दुखते केले माये तुका स्मार्ट करचे. बेगीन तुझा बाळोक तुझो सुख दुखाचो केलो संतोष दुखते केले माये तुका स्मार्ट करचे. मोगळ पुत्राय सोळे ओंकार मय आशीर्वाद दिव आमकां. भगवान करसा आमची गाय भगवान आमच्या देवा आमच्या दिसमान उपाचे करताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.